रेगाच्या घडला संपलेल्या जुलै महिन्यात म्हणजे पाऊस सांगते अवचित प्राकृतिक विकोपाक हे घर पडून गेले आणि त्या उपरांत बहुशा 3.5 ते 4 महिन्या भितर परत एक हांगासर नवें सुशोभीत घर उक्तावण जाला. आयच्या दिसा या घर उक्तावणाच्या कार्याक हजर जाल्ल्या आम्हा सुमेस्तांक मानेस्तीन सिसिलिया पिंटो आणि सगळ्या कुटुंबातर्फे तुमकां मान बघून या कार्याक मोगाचो मानाचो येवकार मागता. आमचे संगी हांगासर आसात आमचे फिरगज विगार बाप मानादीक दोतोर पीटर डिसोजा आयच्या घराच्या आशिर्वादान ते करतले तांकांय मान बघून या कार्याक हांव मोगाचो मानाचो येवकार हांव मागता. गोविंदाची धर्मीक भयण आमचे संगी आसा सिस्टर मारियट तुमकांय मान बघून स्वागत करता. आणि आमचे संगी आसा आमचो लोकां मोगाळ युट्यूबर मनेस पीजे रोड्रिगस तांकांय मान बघून तो लास्ट वर्स जाता तरी आमचे संगी हांगासर ह्या संभ्रमांत वांटेले जाता तांकांय मान बघून ह्या कार्याक हांव स्वागत करता. मागण्या विधी आणि आशिर्वादान कार्य आमी आतां सुरवात करता. आमचो वाड्याचो गुरुकार आसा म्हणजे रिचर्ड मिनेसीस तुमकांय मानाचो स्वागत हांव मागता. पयल्यान पयलें ह्या घराचें नांव आमी उक्तावण करतले. घरच्या सर कुटुंबादारांनी घरची माय आणि सर्वांनी मुखार येवचें हांगासरचे बेलून काडणे घराचे नाव उक्तावण करचे आणि त्यानंतर फेंत कातरून या घरा भितर आम्ही प्रवेश जातले आणि त्यानंतर आमचे विकार बाप ही मोठवी मागण्या विधी आणि आशिर्वादाच्या रीत चलून उरतले. विनंती करता कुटुंबादारांक दया करून मुखार येवच्या. हांगासर बाबामाचे घर म्हणजे घरोसो मलगोडो आसा देवादीन डेनिस पिंटो हांगासर बाबामाचे घर म्हणून नांव वाटलें आसा त्या देखून बाबामाचे घर हांगासर उक्तावण्याक आतां तयार जाता. आमच्या काळ्याच्या आवाजा बरोबर हांगासर ह्या घराचे मुखले फीत आमी आतां कातरता आणि त्यानंतर आमी सुमेस्ता ह्या घरा भितर प्रवेश जातली. त्या ग्रुपाचो आवाज दिवन ह्या कुटुंबाक आमचे परबी पाठोवया. जण थोडी असते त्या देखून सुटणारी घरा भितर येऊन मागण्या विधीन वांटेली जावच्या विनंती करता. पहिले हांगासर आमी देवाचे हजर कोण मानून घेतो. विगार बाप हांगासर पयलो दिवो पेटोवलो हांगासर देवाचे येणे आमी मागते आसा. सिस्टर आसा मुखार येवचे दिवो पेटोवचो. घरच्या कुटुंबादारांनी सुमेस्तांनी मुखार येवचे. वाड्याचो गुरुकार आसा विनंती आसा म्हणजे रिचर्ड मिनेस कुटुंबादारांनी सर्वांनी सांगाता मुखार येवचे. माईक आपण आला बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी एक गीत आम्ही गाऊया. ये देवा मोगळा तारुका
घर मनशाक भोवसड मोगाचे तर ते जावन घरच्या साद्यांक तांचे घराचो अनुभव तांच्या घरांत मेळिल्लो तो मोग घरांत जे आसलो तो संबंध सदांच उडासा येता हे घर नवें जाल्यार ह्या घरा पयलीं आसल्या तो संबंध परत हांगासर उडासा येता देखून ह्या घराचे आशिर्वाद करतना वसुदेव तांकां बेसावंक दवरलो परत ह्या घरांत परत ताची अस्तित्व आसून सगळ्या बेसावान दिवपी आनी प्रत्येक जाण कुटुंबाच्या सद्यांक बेसावान भरून दी भलायकी संतोष दादोसकाय ताका सदांच मेळो दी म्हणून आमी ह्या वेळार मागचे आता आमी देवाचे उतार आता आमी ह्या संदर्भार आमी आयकुया मातेवाच्या वांजारांतले सामाते बाबत मने जेजूची शुभवार्ता देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळटा तो आपलें घर कटपार बांदिल्ल्या एक बुदवंत मनशा परी पावस वतलो आवड सडलें जड वारें वाडलें आनी त्या घराक मारलें तरी तें कोसळून पडूंक ना कित्याक ताची बुन्याद कटपार उरली जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता पूण ती पाळिना तो आपलें घर रेंवेर बांदिल्ल्या एक हेटा बरी पावस वतलो आवड सडलें जड वारें वाडलें आनी त्या घराक मारलें आनी तें कोसळून पडलें अशें सगळें सत्य नासतलें जेजून ही उतरां उलोवंक जातना लोक ताची शिकवण आयकून विस्मीत जालो कित्याक तो अधिकार आसलेल्या मनशा बरी शिकयतलो तांच्या शास्त्रां बरी शिकयनातलो देवाचें उतर हें देवाचे उतर आमी आयकलें आमकां हर एक ह्या संवसारांत जियेतना कुमकेची गरज आसा कुमक ल्हान भुरगो ह्या बाळशें जल्मातना आवयची कुमक वडिलांची कुमक आनी व्हड जातना ताका समाजीची कुमक आनी तशेंच ताच्या जिवितांत चडून घडतना हर एका कुटुंबां आनी प्रत्येक जावन समाजीच्या लोकांची कुमक अशें जेजू म्हणटा ह्या संवसारांत आमी कोणाक पातये व्हरूंक कुमक कोणाची कुमक काडून घेवची चड वाचपी म्हणलें हे चिंता आमच्या मुखार दवरता तो म्हणटा कशें खंयचें आमी जियेता आमी घर बांदता त्या घरांत आमी वस्ती करता तें घर 50, 100, 200 वर्सां अशें ताचे उपरांत तें घर नवें परत बांदता पूण जेजू सांगता ह्या संवसारांत उडास दवरा आमी घर बांदूंक जाय आमच्या जिविताचें घर तें सासणाक बाळटा ते जावन आमकां कातोलिकांक क्रिस्तांवांक देखून हे घर बांदतना उडास दवरा कोणाचेर आमचो भार दवरचो आमची पातयेनी दवरचे ह्या कोणाचेर ताचेर होंदोवन आमच्या जिवीत मुखार कशें आसा म्हणल्यार बरी जाता म्हणटा जेजू त्या गांवांच्या जेजूच्या त्या गांवांत ती सांगणी आसली हेड्डान घर बांदल्या बरी म्हणून आमी वेंकू अणंबोर गेल्लो बरी तशेंच तांची एक गाद आसा म्हळ्यार त्या गांवांत त्या मातयेची परिस्थिती कळनातल्यान कोंडून ओपंदा गट म्हणलें म्हणून जर तर त्या ताचेर बुन्याद बांदले जाल्यार ती गट न्ही उदक येवन 2-3 दीस रावल्या उपरांत ती माती ती परत मोव जाता आनी ताले घर कोसळून पडटा म्हणल्यार ते एक चिंता आसा देखून कोणा वचून खोडाप म्हळ्यार जाय ते नीज खोडाप म्हणल्या उपरांत ताचेर आनी बुन्याद घालीचें म्हणलें जेजू ती वापराक आमी वाचली ह्या संदर्भार जेजू म्हणटा आतां तुमी घर बांदतात पळय पूण हांवें सांगचें सांगत देवाचेर पातये जाल्यार तुमकां सासणाक तुमचे घराची बुन्याद किंवा तुमच्या जिविताची बुन्याद ती सासणाक ती आळवना आनी ती बरादीक आसता म्हणून
जर तर तुम्ही या संसाराच्या वस्तूचेर पण या मनशाचेर तुमचो भार तुमच्या जिविताचे भार घालता जाल्यार ताचेर वचून तुम्ही जियेता जाल्यार तुमच्या जिवीत वयर सकल जाता म्हणटा देखून या संदर्भात उदास या देवाचेर पातयेरी तुम्ही दवरा प्रत्येक जण या कुटुंबाच्या सांग्याक सांगचे देवाचेर पातयेरी दवरल्यार घट्ट कडपाचेर बुन्याद बांदिल्ल्या घरा मदी तुमचे जिवन जाता तुमचे घरी घराने सोलून जाता हांगासर देवाचो मोग तुमकां मेळोंक जाय तो मोग हर एका दिसा म्हणल्या बरी भशेन देवाच्या उतरां मारिफात तुमकां मेळटा या संदर्भात उडास दवरया या घरान सदांच मागणे राजा आसोली आणि त्या वरवीं तुमच्या जिविताक मेळलेले ते भाग ते बेसांव सदांच वाडत वचोंदी म्हणून आमी तुमकां सगळ्यांक या कुटुंबाक बरें मागता या संदर्भात या कुटुंबाच्या कसांव पासून आमी आतां माग देवांचो बाप आनी आमी ताची भुरगीं पवित्र स्नान वरवीं बापा म्हणून उलो मारूंक भाग मेळिल्ले आमी ताचे लागीं आमचे प्रार्थना आतां आमी उसारया मोकळा बाप्पा होळी सभेच्या मुखेल्याने कुटुंबाचे महत्व हुकूम करीशे तुझ्या लागी मागता बाप्पा आमचे प्रार्थना आहे मोकळा बाप्पा आज नवे घर प्रवेश करता या कुटुंबाचे तुझे आशीर्वाद घाल आणि तांकां अनवरांतली पिढे शिड्यांची निवार म्हूण तुझ्या लागी मागता मोकळा बाप्पा हे घर बांदून विविध रितीने आदार दिल्ल्या सर्वांचे तुझे बेसाव घाल आणि तांच्या वावरान तांकां जैत दी म्हूण मागता मोकळा बाप्पा या कुटुंबांतल्या देवादीन जाल्ल्या सर संध्या ससनाचो विशय दी म्हूण मागता आता मी सकट सांगता या घरांत पहिले बटी आमचे बाप्पा म्हणले मागणे सांगता म्हणया आमच्या बाप्पा सगळीच्या तुझे नाम पवित्र नाम तुझे राज संकळी तुझी खुशी सगळ्यात आकाशी संसारांचा आमचा विश्वासो राज आजम काढली आणि आमचे सुरे नाम शिक्षा ते शांती परमांसोस आणि आशीर्वादाची प्रार्थना आम्ही करतो गोगाळा बाप्पा आमच्या रचणारा तू आमकां आमच्या घर जाणी पावताय या नव्या घराचेर या घरात वस्ती करच्या सर सगळ्यांचेर तुझे विस्तार आशीर्वाद घाल तुझे गुरपेचे देण्यान बरो आणि पवित्र कर तुझी आज्ञा पाळून एक दीस तुवें तयार केल्ल्या दिवासां सुखू भोगूंक क्रिस्तांच्या सुम्या वरवीं ताका समेस्तांक फावो कर आमेन क्रिस्तो परमोचे उदासे नाये सोमिया सर्वेस्व तुमचे सवय आसो सर्ववेदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो आमेन सोम्या दिवासया तो बरो
नव्या घरांत पयलो वचो दूध करचे वय दूध उण जावन बदकतो न्हू पडायचे न्ही वताचे घर बरो राजे केदाळे दिसता सगळी दिसता 온나오네 formalailo ಎಲ್ಲೋ ಹೇಳಸ
आयले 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 रेडी या मुखार या घरची मुखार या क्लॅप ताळी बेड्या ಇಲ್ಲ ಸರ್ ನಾವು ಆತಿಕತಿಲ್ಲ बरोबर अर्धे ब्रो एक ट्रे वर या हैदराबाद कुठ माझे बरं ये या दूध असा ते सेवच्याक हांव विनंती करते आसा कुटुंबातर्फेन दया करून इतर वेळच्याक विनंती आसा दया करून एक ताळयांचो आवाज देवन देव बरें करूं बेकार बाप्पांक सिस्टर देव बरें करूं म्हणे आज एक दोगांक ताळयांचो आवाज देवन देव बरें करूं जण लोट्या दितली ना सामान दोगांनी तरी येते सामान समस्या नाही श्रीधरांच्याकडे ऑटलो कडा आहे हा मोगी मलगडो देवा टेनिस पिंटो बाबा आपलो जल्म दीस आचरण करता तो सरकारा जातान पळयतलो आनी ताच्या सांगात आसता तांची दूव आसा सिंती ते आपलो जल्म दीस आयचे दीस आचरण करता
आता बाबाक सांगता खाण घेवन सिंतीन मुखार येवचे माया जय बाबाच्या नावाने ह्या कुटुंबाची वडील आसा मनेस्तीन सिसिलिया पिंटो हांगासर जल्मा दीस आचरण करची केक आतां कातरतात ह्या कुटुंबाक बरें मागया आनी जल्म दिसाचे शुभाशय परबे पाठवया. तुझे काळे से पडता तुझ्याने दे तुझे रत्ने पसरता तुझे लागी तुझे पडता ನೀವು ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಹಾಗೂ ಎಂದು उद्घाटनेಗೊಂಡು आशीर्वचन गैद ಈ ಮನೆ जमलेल्या सर्वांक दनपारांचे उल्हास पटयत असताना आम्ही पेस्ताच्या संतोषांत आसा देखून जमलेल्या सर्वांक नाताला पेस्ताचे उल्हास पटयता. प्रत्येक तरान आईच्या बाबांचे घर या घराचे उद्घाटन जावन आशीर्वचन जावन या घरात वस्ती करूंक आयती जाल्ल्या या सगळ्या कुटुंबांक हांव तुमच्या सर्वांच्या नांवी आनी म्हज्या नांवी उल्हास आनी अभिनंदन पठयता. मनशाच्या गरजा पैकी घर एक प्रमुख जावन आसा. घर आमकां जाय कित्याक म्हळ्यार घरांत आमकां विश्व मेळटा. घरांत कुटुंबाचे सांदे संगता जमतात. घरांत आमची खळजामणाची भोगणां एकामेका वांटून घेवंक एक अवकाश मेळटा. घराद्वारी आमचो संबंध दोडतो जाता आनी ह्याच उद्देशान या कुटुंबान एक पडून गेल्ल्या त्यांच्या घरच्या जाग्यार एक नवें घर उबें केलां आनी परत हें नवें घर उबें केल्ल्या सिसिलिया आनी ताच्या सगळ्या भुरग्यांक वल्ली आनी ताच्या कुटुंबाच्यांक हांव परत अभिनंदन आनी उल्हास पटयता. घर बांदून जालां. घराक मोलादीक वस्तू तांणी वापरल्यात. बरो पेंट तांणी काडला आनी घरा भितर रावंक मॅट तांणी येदोळस तेंकला आसता घर उबें जालां. पूण ह्या घरा भितर आयच्यान ह्या कुटुंबाच्या सान्यांनी घराणें बांदूंक आसा. तर घराणें बांदूंक त्यो मोलादीक वस्तू खंयसर मेळटात. घराणें बांदूंक मोलादीक वस्तू हाडूंक खंयच्याय आंगडीक वचा जाय म्हणून ना. घरच्या सान्यांनी संगता मेळून संगता वावरून एकामेकाक सोडदोड करून एकामेकाच्या मोगान जतनेन त्यागान
जियेलें तर खंडीत घर आसलें घराणें जावन बदलाता आनी घर आसलें घराणें जायचें तर आमी घर बांदतना घट्ट बुन्यादीचेर बांदता कित्याक म्हळ्यार तें घर कोसळून पडूंक नजो म्हूण आनी घराण्याकी एक घट्ट बुन्याद जाय आनी ती बुन्याद जावन आसा मागणें रजार तेच ताच्या की देवाचें उतार हे जर तर आमी दिसपडते म्हळें तर आमकां आमचें घराणें ह्या घरान बांदूंक खंडीत जावन सलिसायाचें जातलें सुगमाचें जातलें आनी खंडीत ह्या घराण्याद्वारी ह्या घरांत जियेत आसतना आमी आसेवसो संतोश आमी आसेवसो मोग खंडीत ह्या घरांत आमी उबे केल्ल्या घराण्याद्वारी खंडीत लाभतलो म्हणल्यार चूक जावची ना घर पळयतना सोबीत दिसता आनी म्हणटा बारी सोबीत हें घर बांदलां म्हूण पूण घर सोबीत दिसल्यार पुरो गी ना घर सोबा जाय तर घराणें सोबा जाय घराणें कशें सोबचें घराणें सोबूंक भारी सुलाभ जर तर ह्या घरांत खरी एका दिसा शांती समाधान मोग आसा तर ह्या घराण्याच्या आसपास चाराय कुशींनी आमच्या उतरांद्वारी आमच्या करण्याद्वारी आमच्या वावराद्वारी आमी दिवचो तो मोग सगळ्यांनी पासारता तर खंडीत हें घर सगळ्यांक मोगाचें जातलें आमच्या घरा आयिल्ल्या मनशांनी फाटी वता आसतना हें घर व्हरून वचूंक जायना पूण ह्या घरांत मेळिल्लो तो मोग ह्या घरांत मेळिल्लें तें समाधान ह्या घरांत मेळिल्लें तें संतोश आमी आमच्या सांगाता व्हरून वचूंक साध्य जाता देखून ह्या घरा भितर आमी जियेत आसतना पयलें मुखार दिसता आल्तार त्या आल्तारी मुळान सांगाता मेळून कुटुंबाच्या हर एका सान्यान वल्लीक होमवर्क म्हणयेत कित्याक म्हळ्यार वल्ली सडावत घरात आसता सकाळी सांजेचें मागणें तुज्या मुखेलपणाकाल तुवेंच प्रारंभ केलें तर माय सांगता पतीने सांगता भुरग्यांक सांगता तुवें प्रारंभ केलें तर खंडीत जावन घराणें बांदूंक साध्य जातलें इल्ल कट्टद आंड म्हणून तसा वळटी पूण सॉरी वल्ली पूण इल्ल कट्टद न्ही आनी घराणें बांदूंक तुवें सुरू करीत कित्याक म्हळ्यार तूं थोडो वेळ आसचो मनीस देखून आयच्यान तुका एक नवें काम हांव दिता खंडीत जावन खंय मागणी आसा खंय रजार आसा खंय शांती आसा खंय समाधान आसा खंय सोडदोड आसा खंय मोग आसा खंय त्याग आसा प्रत्येक तरान खंय बरें उलोवणें आसा थंय घराणें आपापी आमी बांदूंक शकतल्या ह्या घराच्या उद्घाटना वेळार म्हाका वाचले एका ल्हान गणिताचो उडास येता आमी सर्वां हर एका दिसा दूद वापरता दूद आनी उदक दुदाक आनी उदकाक लागशिल्लो संबंद आसा एक फावटी उदक दुदाक मेळोवंक गेलें खंय आनी दुदाक मेळोवंक येता आसतना दुदाक इतली खुशी जाली की दुदान वचून उदकाक पोटलोवन धरलें खंय आनी त्या वेळा दूद आनी उदक सांगता जाली आनी तें गेल्लें उदक केदाळा दुदाक पोटलोवन धरलें आनी तें दुदा सांगता मेळ्ळें त्या दाळा त्या उदकाचें मोल सोडटा कित्याक म्हळ्यार तें उदक जावन उरना तें दूद जावन बदलता कित्याक म्हळ्यार आमकां गोत आसा दुदाक उदक भरसून त्या देखून दुदाचें मोल कशें आसलें बरें आसलें पूण उदकाचें मोल चडलें अशें उदकाक आनी दुदाच्या मदें संभाशण जाता आनी दूद म्हणटा खंय उदकाक तूं म्हजे लागीं आयिल्लें तूं म्हज्या सांगाता मेळिल्लें त्या देखून म्हाका व्हरतो संतोश आनी उदक म्हणटा खंय तूं हे म्हाका वेंगल्या वरवीं म्हजें मोल चडलां आनी इल्लें वेळा अशेंच उलोवणें जातना दूद म्हणटा खंय म्हाका रान्नीर दवरून कोतकोतो काडटाना आमचे मदें आनीकी संबंद घट जाता पूण उदक म्हणटा खंय आमकां कोतकोतो काडटना हांव कितें जाता की म्हळ्यार आवी जावन वयर येता पूण तो थंयच उरताय कित्याक म्हळ्यार तुजी भद्रती म्हजो खायदो म्हूण चिंता म्हणून ते दाळा दूद म्हणटा खंय तूं भायर येताय सांग पुरो तूं भायर वचनातल्या बरी दूद खतखत्ताना तुका म्हजे थंयच हांव रावोंक पळयता म्हणटा खंय अशें संभाशण चलतना उदक म्हणटा खंय तूं म्हाका भायर वचूंक सोडिनाय म्हणटाय न्ही दुदाक पूण जर तर त्या दुदाक खतखतो येवन मडकेंतल्या भायर वेताना ते रावा जाय तर थंय आमी एक तेंबो उदक घाल्यार मात्र तें रावंक शकता देखून दूद आसो आनी उदक आसो
संबंध कसो आसा गी त्या सुपरी ह्या घरांत येतना आवय भुरग्यांचो नातरांचो शेजाऱ्यांचो कुटुंबादारांचो मोगा संबंध त्या दुदा उदका बरी सदांच थिर उरोवन दी एकामेकाच्या मोगा खातीर एकामेकाच्या संबंदा खातीर तुमचो संबंध तुमी नियाळतना आज तुमी दूद पियेल्यात भितर तेच दूद चिंता कशें एकामेकाची आदारसून सुदारसून व्हरतात तुमी आदारसून सुदारसून व्हरा तुमचें हें घर तुमकां एक मोगाचो जागो जावं दी तुमी आशिल्लीं स्वप्नां सर जारी जावं दी आनी हें घर बाबा माचें घर तुमकां परत आज तसो जल्मा दिवस तुमी आचरण कसो उगडास करता आसतना सगळीं हांव तो धराक आशिर्वादा तुमकां सर्वांक मागोवन धाडून दी आनी तुमकां एकवटीत करून दी म्हूण आशेता आनी हांगा जमलेल्या सर्वांच्या नांवी तुमकां बरें मागता जायत्या जणांनी या कुटुंबाक आपलो पाठिंबो दिला आर्थीक रितीन जावं दी वस्तू रितीन जावं दी पाठिंबो दिलो हे कुटुंब ह्या सगळ्यांक उपकारी म्हणून काल एक गुलाब दिवन मोगाचो उपकार दाखोवच्याक आशेता घरचे यजमान वल्ली आनी तुमी मुखार येवचे हांव नांवां आपयतात आनी मुखार येवचे आनी ह्या कुटुंबांत हांव धाकटो एक मान स्विकार करच्याक हांव विनंती करता जाल्यार ह्या कुटुंबाचेर मोग दवरून हांगासर आमच्या संभ्रमांत वांटेली जाला आज जेर्याब 3 लाखां वयर वीक्षक ताका आसात भोवशा जोराचो ताळयो दिवया जेर्याबाक आमी जाल्यार आतां ट्रॅक्टर जावन घरा वगैरे नित्य आशिल्ल्या पूण जेरेब आमचे संगी आसा पयल्यान पयलें जेर्याबान ह्या कुटुंबांत हांव मान स्विकार करच्याक हांव विनंती करते आसा दुसरो आसा आमचो सिरील लट्टू फोटोग्राफी एक गुलाब एकच गुलाब कुटुंबात हांव एक गुलाब स्विकार करच्याक विनंती करता ह्या घराच्या पंचांगातावन फाउंडेशनातावन अखेर पर्यंत कुमक दिले आसा ह्या कुटुंबाचेंत शांती डिसोजा कितें आसा सिंते आमी एक सगळ्यांक ताळयो दिल्यार आमकां पुरो आसा आनी इल्लीशी उणी जाता ताच्या उपरांतले आसा ऑर्डरीन डिसोजा कुमारी ऑर्डरीन डिसोजा त्या करून जाता तितले बेगीन मुखार येवचें कित्याक म्हळ्यार जेवणा वेळ जावं तें जावं ह्या कुटुंबाचो अनिल पिंटो आमच्या स्टार फ्रेंड्स असोसिएशन अग्राराचो सांदो स्टार फ्रेंड्साच्या सर सांद्यांनी सांगता मेळोन एक व्हड आयवाज ह्या कुटुंबाक दिला स्टार फ्रेंड्स तर्फेन मुखार येवच्याक हांव विनंती करता विशेन पाऊल सभा स्टार फ्रेंड्साने नगदीन पैसे वट्ट केल्ले आनी आतां ते चेक ह्या घरच्या यजमान्याक ती आतां हस्तांतर करता मुखले आमचे दानी आसात 6 विशेन पाऊल सभागृह गटाक तांणी व्हड मापान हांगासर ह्या कुटुंबाक कुमोग केल्या तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा तांकांय तांणी असो आवाज दिवया आग्रारची आमच्या तरणाट्यांचो एक युनायटेड फ्रेंड्स संघ आसा युनायटेड फ्रेंड्स तर्फेन युथाचो अध्यक्ष आसा ICY अध्यक्ष आसा गेविन डेसा मंगळुरांतलो सांत
अंतोणी आश्रमातावणी या कुटुंबाक सहाय मेळ्ळ्या भोवशा कोणी तांचे गैरहजरपण मानून घेता तांकां या कुटुंबातर्फे देव बरें करूं म्हणटा मनस्तीन आयरीन डिसोजा आसात की कोणी आयरीन डिसोजा मनस्तीन आयरीन डिसोजा तुमकां आमी कुटुंबातर्फे देव बरें करूं म्हणटा तुमच्या ससायक मान बगयता इतल्यार हांगासर दानीची नांवां सांगतात हे सोबीत घर इतले सोबीत आकर्षीत रितीन जायते तरे साबारांनी आपलो वावर दिला त्यापैकी या घराचो कॉन्ट्रॅक्टर आसा मनीस रामण्ण मेस्त्री कॉन्ट्रॅक्टर रामण्ण मेस्त्री उलयरा इज्जर इलेक्ट्रिकल काम केल्लो आसा मनीस यशोधरा काही पळयला आतां यशोधराक ताळी असो आवाज दिवया बरें सोबीत करता लायटींग हांगासर वायरिंगाचें काम केलां पेंटर आसा मनीस केशव पेंटर आता काही ताळी असो आवाज दिवया घराचे सोबीत फ्लोरिंग केला मनीस विविएन डिसोजा आता काही ताळी असो आवाज दिवया या घराच्या सगळ्या कामाक गरजेचे उदक व्यवस्था केल्या मनीस मायकल पिंटो आमचो शेजारी मनीस मायकल पिंटो तुझ्या उदकाक मोल आसा येतो कंडिशन तुवें कुमक केले उदक घेवन या घराक सुदारशिल्लें तुका आमी देव बरें करूं म्हणटा आणि निमाणी तरी पहिले हांव नांव पळयता आमचे एका देड म्हयन्या पयलीं स्टार फ्रेंड्साचें मिटींग जाल्लें आणि त्या वेळार मनीस लायनाल पिरेरान ह्या घराच्या सगळ्या जणेलांची कितें शटर्स आसात आपल्या धर्मार्थ कर दिता म्हणलें आणि ताणें दिलेली त्या दिसाची बसावणी ताणें पाळल्या आणि सगळ्या ह्या जनेलाची कितें शटर्स आसात ताणें धर्मार्थ कर दिल्यात आणि त्या बरोबर इंटिरियर केला भितरले ताका पयशे घेवन गेल्यात पण इतली शटरां कर दिल्यात ताका ह्या कुटुंबातर्फे हांव देव बरें करूं म्हणटा मुखार येवन मान स्वीकार करच्याक विनंती करता मनीस लायनाल पिरेर इतल्यार सुरवतावन अखेर पर्यंत आज पर्यंत कुमक केल्लो आसा मनीस मंजप्पा मूल्य म्हणजे म्हणणे बोलेर तोचेर पण येतो सकाळी हांगासो कार्य सुरू करच्या पयलीं हांगासर येवन गेला तो येतो आयल्या उपरांत ताका आमी सन्मान करतले हांगासर कार्य विकत घेवन कितली केळी आसात म्हूण सारखे सांगिल्ल्यांक एक भोवमान आसा अनिलाच्या लेखा 98 115 18 या क्वेश्चन पळय 109 एक मिनिट 120 152 155 155 16 125 109 84 105 128 120 122 110 जायत हांगासर 127 160 हांगासर आमी रावयता करेक्ट या गड्यांची केळी आणि 4 पटी मेजले आमके 153
ಹಂಗಸರ್ 152 ಸಂಗ್ಲೆ ಅಂತ ಭಲೆ ಭಲೆ ಶೆಟ್ರ್ ಇವ್ರ ತೋಟ ಮಲ್ भले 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 आमी हरकत दिता सरकीच्या देवा बापाक हो दीस आमकां फावो केल्ल्या खातीर तशेंच हें घर बांदूंक आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी उडास काडटा सरल्या आबाचो आनी बापूचो आमी देव बरें करूं म्हणटा हे घरचे आशिर्वाद केल्ल्या विकर बापांचो तशेंच सांगात दिल्ल्या सिस्टरांचो हांव उपकार बावरतां आमकां घरच्या कामांत हरेक रितीर कुमो केल्ल्या म्हजी आखी शांती डिसोजा हिसो हांकां हांव काळजां जावन आभारी तशेंच आमच्या सर दानियांचो हांव काळजां जावन उपकार बावरतां हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचें घरचें काम केल्ल्या रामन मेस्त्रीचो कसल्योय आडखळ्यो आसल्यारी आमकां वेळार काम करून दिल्ल्या खातीर हांव उपकार बावरतां आमच्या घराच्या सुरवेर सावन अखेर पर्यंत आमकां हर एका कामांनी सहकार दिल्ल्या मंजप्पा मुल्या हांचो हांव देव बरें करूं म्हणटा भलायकी मागोवन हर एका विशयांनी आमकां मार्गदर्शन दिल्ल्या कुमारी ऑड्रीन डिसोजा हांचो घराच्या कामाक उदकसून दिल्ल्या मायकल पिंटो आनी कुटुंब तशेंच आमकां हर एका कामांनी कुमो केल्ल्या लिना रोड्रिगस हांचो हांव उपकार बावरतां देव बरें करूं म्हणटा हे आमचे डेन्झिल लोबो शामेन उदकसून दिल्ल्या रायमंड सिक्वेरा सावंस उदकसून दिल्ल्या मॅक्सिम तशेंच जेवण उदकसून दिल्ल्या वामना बांगेरा तशेंच सांगा सर आमकां आमच्या संतोशान वांटेली जाल्ल्या तुमकां समेस्तांक एका सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं देवणाक आमी तळयो दिवन ह्या वेदीक स्वागत मागता Con
तशें घडलें बाबा कोणूच नासलो त्यान म्हाका सिनार करून घरांत आपयलो उर्बा म्हजी वाडली म्हणून उठलो हांव दोरो एकाच किन्यान चेडवान म्हाका गोपान हारायलो भायल्यान कोण दार थापोडटा आमचो हांगा मोग चलता भियान म्हजो जीव रे चिवाडलो दिसग्रास म्हजेर आयला दिसता वेळ वचून मेळ्ळो दिसता चेडवान म्हाका गुणांत लिपयलो भायल्यान कोण दार थापोडटा आमचो हांगा मोग चलता भियान म्हजो जीव रे चिवाडलो अरे दिसग्रास म्हजेर आयला दिसता वेळ वचून मेळ्ळो दिसता चेडवान म्हाका गुणांत लिपयलो कोंबलो बाबा मुजेर सालवालो कोंब्या सगळ्या भोगले घेऊन शिंकरी लागलो नशो ताका आसले मुरे कितलोशो बायलो हांव रे एकलो तांच्या मदें शेंकारे नाचलो बेलान उगडले दार म्हाका चिन्नाचो भार बेलाचो पायतो आयलोलो इतल्यान कान काडलो कोंबलो पायताचो लागीं आयलो सोडून म्हाका बरोच धाडायलो चिन्नाचो भार बेलाचो पायतो आयलोलो इतल्यान कान काडलो कोंबलो पायताचो लागीं आयलो सोडून म्हाका बरोच धाडायलो सर्गीच्या बापा तूं आमचो रचणार आनी पसणार ह्या घर प्रवेशाच्या संभ्रमांत ह्या कुटुंबा संगी आमी तुका अर्गां दिता आनी आमी सेवंकव्याच्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद मागता हें जेवण आमचे मोगाचो बांद सोडोवंक आदार जावं हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या मरिपात हांगासर जमलेला तुमकां सर्वांक जेवणाक उदक आयली देव बरें करूं देव बरें करूं जेवणाची मंडळ अशी आसा हांगासर म्हणजे दाव्या कुशीक एक मासा जेवणाचे काउंटर आसा थंयसर तुमी वेचे आनी हेचे संभ्रमाचे रुचीक जेवण स्वीकार करचे फुट बाजाराने हांगासर फोटोग्राफी खातीर येवचे विनंती करता.